कुंकळी उद्योगिक वसणुकेतलो वेस्ट फाटले वटेनच्या वाठारात हाडून डंप करपाचो प्रकार परतून उक्ताडार आयला। हो वेस्ट पर्यावरणाक धोक्याचो आसूं येता, ताची चाचणी जावप गरजेचे। सांगपाचे म्हळ्यार कुंकळीतले प्रदूषण बंद करतलो अशें हालींच मुख्यमंत्र्यान विधान केल्ले। ते फाटभुंयेर परत ह्या वाठारात वेस्ट हाडून उडोवपाची घडणूक घडल्या। चिंता आनी दुबाव घेवपासारकी गजाल म्हळ्यार हिल कटिंग करून इंडस्ट्रीतलो वेस्ट पुरोवपाचो यत्न चल्ला। फ्लाइंग स्क्वॉडान पळोवणी केली, पूण वेस्ट उडोवपाचे काम बंद जावंक ना। उडयतात तो वेस्ट सैमाक बादिकार हाडपी काय कितें तेवूय कळप गरजेचे। ते खातीर कोयराची चाचणी गरजेची। आज आमी आसात ते कुंकळी इंडस्ट्रियल एरिये फाटल्यान जो जागा आसा प्रायवेट, ह्या जाग्यां आसात आनी हांगा खंय तरी इंडस्ट्रीचो जो वेस्ट आसा वो हांगा हाडून डंप करपाचो प्रयत्न चालू आसा। आनी हो डंप म्हणल्यार हांगा हिल कटिंग जाले कडेन आसा आनी ह्या हिल कटिंगा भितर हिल कटिंग करून हो जो म्हाल आसा, जो हेजाचो वेस्ट काय कितें म्हूण तो टेस्ट केले शिवाय कांयच कळपाना, हो पुरोवपाचो प्रयत्न जो आसा हो हांगा जाले कडेन आसा। आनी हेजे खातीर हांगा काल एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो आनी त्या व्हिडिओचेर काल फ्लाइंग स्क्वॉड बी हांगा येवन गेले। तेणी हांगा येवन पंचनामे केले कडेन आसा आनी कुंकळी पुलिसांक तेणी डायरेक्शन दिले कडेन आसा की हेजेर तुमी मातशी इन्क्वायरी करची म्हणून। त्याच बरोबर हांगा जी इंडस्ट्री आसा कुंकळीची, हांगा कितलोसो वेस्ट आसा आनी हो वेस्ट तांकां जागो नासले कारणान हांगा हो अशें हाडून उडयतात आनी हांगा पुरोवपाचो प्रयत्न चलता। म्हणटकीर हांगा खंय तरी हो जर फाल्यां पावस येतलो आनी हो जर हेजार्डर वेस्ट काय कितें म्हूण तो कळचे आसा तो टेस्ट करपाचो। आनी जर हो उदकां बी गेलो हरशीं आमगेले उदक जें आसा वारें उदक हांगा पिड्ड्यार जाल्ले कडेन आसा ह्याच इंडस्ट्री खातीर। पयर सीएमान सांगले कडेन आसा की आमी हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेतले। ऑलरेडी आपणे प्रपोजल जे आसा हे तेंची जी ऑथॉरिटी आसा तांकां धाडले कडेन आसा आनी हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची म्हूण तांणी सांगले कडेन आसा। कित्याक हांगा जायत्यो फॅक्टरी ज्यो आसात ह्यो अशें करून म्हाल तयार करतात आनी जेन्ना म्हाल चड जातरे खंय उडोवपाक मेळना तेन्ना हे कोणा तरी धरतात आनी हांगा हाडून डंप करतात। म्हणजे ही जागो पिड्ड्यार करपा येना। फाल्यां हांगा जर कोणी जर कितें बरें काम करतलो या शेत रोयतलो जाल्यार एक कसले जर आनी कितें करता जाल्यार हांगा रोवपाक मेळपाना। कित्याक ऑलरेडी हांगा तो हो वेस्ट आसा घातले कडेन हो कसलो म्हूण तो कळना आनी हो कळना कारणान फाल्यां हांगा कांयच जावपाना आनी हांगा पळयलें तुवें ह्या जाग्याचेर कांयच ना। म्हणटकीर हेजे वयल्यान कळटा की हो वेस्ट जो आसा हो बरो खतरनाक आसा आनी हेजेर खंय तरी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान येवन हांगा पळोवचें आनी हो टेस्टूय करचो। ना जाल्यार हांगा मागीर कितें करता जाल्यार कांय जावपाना। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राउत, जवाहर बर्वे आनी निखिल जल्मी।